राती 12:15 सुमार हिंगा एक फायर वर्क लायताले कोण भुरगे ते ताका फायर वर्का एक कीट येयले आनी झाडाचे पळय मुगे सगळें झाड लासून गेलां आख्खी रांपोण डिस्को आनीक कांय चलो ना हिंगा सगळें उंच पेडोन सगळें काबार आनी 12:20 सुमार लायफ गार्डान तो उंच चोयलो आनी ते भायर धांवन येयले आनी तेन्ना आमी धांवन येयले हिंगा हें जालें मू थंयच्या गेल्यार मागीर रांपोण सगळी लासून काबार जाली आनी रांपणी म्हाका सुमार 13 लाख सुमार म्हाका लॉस जालें आतां मागोता हांव आमगे बाब डॉमरोडूय आहा आमगे प्रेजिडेंट आहा तुगे भावूय आहा कितें तरी म्हाका गोवोरमेंटान हे रांपणी लागून मुगे 13 लाख लॉस जाला ताका लागून म्हाका कितें तरी दिश मू फिशरी डिपार्टमेंटानूय गोवोरमेंटाक उलयन म्हाका कितें तरी हें कोश मू हिंगा फुडें ट्युरिस्ट येताय ते जे आमगेलो ट्युरिजम चलवता पूण हांव कितें म्हणून सोदतां आमचे ट्युरिजम मिनिस्टरान मातशें आमगेलें कितें लॉस जाता तेजे ट्युरिजम मिनिस्टरानूय मातशें लक्ष घालची आनी आमचे हे सांतूबा कितें तरी हेल्प करचें कित्याक हें लासोलां तें फकत ट्युरिस्टां लागून आमी ट्युरिस्टांकूय कांय म्हणपाक जायना ते येताय आमगे गोंयकारूय पोट भरताय आनी आमगे ट्युरिजमूय चलता हांव तेजे कांय म्हणूंक सोदना कित्याक मिस्टेक जाताच पूण हांव कितें म्हणटा मिनिस्टर आहाय तेमी ट्युरिजम मिनिस्टरानूय आनी तशें फिशरीचे हेय डिपार्टमेंटान ताका कितें तरी कन्सेशन हेजें दिवचें